आमी आज मेरेन 15 पुरस्कार दिल्यात आनी 3 युवा पुरस्कार दिल्यात, टोटल 18. आनी आयचो हो 19वो प्रभाकर बाब भिडेक आमी दितात. योग्य मनशाक योग्य पुरस्कार योग्य वेळार आनी योग्य मनशाच्या हातांत मेळप खंय हो एक मंगल योग आसता. आनी कोंकणी खंय वतली? कित्याक 15 वर्सांची आनी 20 वर्सांची आनी 25 वर्सांची भुरगीं दिश्टी पडनात. जेन्ना हें आमकां दुसरी जनरेशनाक मॅसेज धाडोवपा जाय की तांचे भितर ओडून एट्रॅक्ट करपा जाय, न्यू जनरेशन घेवचेंच पडटलें. कित्याक इंग्लीश वयर आयली? तांगेलो इकॉनॉमी जवळ जवळ 200 वर्सां वर्ल्ड्स नंबर 1 इकॉनॉमी उरली. सो सगळे शोध जे भायल्यान आयल्यात, प्रिंटींग प्रेस आनी हें आनी तें, सायन्स आनी टॅक्नॉलॉजी हाणें जीवन मुखार पावलें. म्हणजे इंग्लंड जेन्ना वयर आयलें ताजे बरोबर इंग्लीश आयली इकॉनॉमी लागून, आनी आमची इकॉनॉमी सकयल गेल्या. आमकां कोंकणी कशाय भशेन सांबाळून दवरची पडटली आनी कशाय भशेन आमकां ही गोंयची इकॉनॉमी सांबाळून न्ही वयर काडची पडटली, नाजाल्यार भाशेचो आमगेले भाशाय वतली, जिवनूय वतलें, अस्मिताय सगळें वतलें. ही गांधीन म्हणिल्ली परत, poverty is the worst form of violence. आमी कोंकणीचेर एकवटान लक्ष दवरपाचें, भाशेचेर आमचे व्हॅल्यूचेर लक्ष दवरपाचें आनी इकॉनॉमीचेर, आनी आमी आमचो हो देश म्हणजे रिजन खंय मुखार वतलें ताजेर लक्ष दवरपाचें. ना जाल्यार जे आसा हे मेळावे जे आसात, it is just will be जाल्ली एक वेळा, आतां कांयच ना तें.